थवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. तोच तो सताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखयना. पूण तुमी ताका वळखतात, कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. सांज वंजेल 14वा अध्याय 16वी आनी 17वी वळ.
कामांक मोजा फळ दी.